हॅलो, हाय, नमस्ते, नमस्कार यूथ ऑफ जीएसबी ऑडियन्सांक. विजयदशमी जाल्ले, भारी एक गौजी गम्मत केला तुमी म्हणून आमी लेखता आसाची. आतां कसं नेक्स्ट म्हळ्यार यूथ ऑफ जीएसबी तर्फेन जीएसबी दांडिया नायट यांची अक्टोबर 8 तारखेक, म्हळ्यार शनिवार, संजवेळ 5 गंट्याक टीवी रमण पै कन्व्हेन्शन सेंटर, कोडियालान जावचेर आसा. तुमकां पुरा आमंत्रण दिवका, इन्वायट करका म्हूण सांगूनच हे व्हिडिओ करता. अशें करेक्ट जावन तुमी 5 गंट्याक खंय पावका? टीवी रमण पै सेंटराक. जाल्यार ताज्या काही फुडें एक काम आसा, फ्री एंट्री पास आसा. हांगा दिसताच पळया स्क्रीनार, होड जावन नंबर येताच नवे. ह्या नंबराक एक कॉल करून तुमी नाव दिवन रजिस्टर करायची आनी येयाचे. फ्री रजिस्ट्रेशन, कसं नाही तुम्ही दुड दिवन येवका म्हण ना. जाल्यार थंय फुडाची पुरा वेवस्था आसता. ते फूड कसं नाही तुमकां खावका म्हण जाल्यार ताका तुमी दुड दिवन खाला जाल्यार तितलेच. जाल्यार दांड्या गरबा हे टायमार, दांड्या नायटांतू तुमी चंद करून येवन परफॉर्म करीत थंय. आनी मस्त जणान लास्ट इयराचे पुरा व्हिडिओ पळयला, स्क्रिनार येतच पळया, कितले चंद जावन सुमार जणान भाग घेतिला. तूं चंद करून तांणी डान्सांनी केला. तुमकां डान्स स्टेप गोतना म्हण जाल्यार थंय तर तुमी शिकताची एक एकल्याक एक एकल्याक पळोवन. तशें जावन फॅमिली समेत चेडवांक, आनी स्वल्प दिवसांना स्कूल स्टार्ट जाता, मस्त जाणां स्कूल स्टार्ट जाला जाल्यार आनी मस्त जण चेडूं आसाची. स्कूल स्टार्ट सोमार दाखोवन ताच्या फुडें एक रिलॅक्स जावका, रिफ्रेश जावका म्हूण सांगून जीएसबी दांडिया नायट तुमगेले खातीरच यूथ ऑफ जीएसबी करता आसा. येयाची, गमत करया. मस्त जण जीएसबी येवन पावता थंय. तुमकां एक विशेश आमंत्रण, येयाची. हें इतलें सांगूंक आशिल्लें. व्हिडिओ पळयल्ले खातीर धन्यवाद.